हॅलो फ्रेंड, शंकर पोलजे आमच्या गोंया खातीर काल आमदारान एक झाड लायलें आनी फाटल्यान सगळ्यांनी ताळये मारले. पुलीस सुद्दां आसले बाबडे थंयसर. कितें रे, हांव हेडलायन सडा हार्बराचेर आसा आनी ह्या हार्बराचेर मरे कोणी झाडां लावना. ती नॅचरली झाडां जाल्यान आनी ती नॅचरली जी झाडां जाल्यान न्हू ती आमकां कोळश्या पासून प्रोटेक्ट करतात आनी ती झाडां मारपाक हेंच्यांनी मार्कींग केल्लेली आसा. एक झाड लावन मिरयता मरे कितें जाल्यार ही झाडां वाचोवपाचो प्रयत्न कर जी मार्कींग कोणी केल्या ती. कितें म्हाजो फ्रेंड दामू दिवकर हेणी कंप्लेंट करून सुद्दां तें सगळ्यांक आपयलेलें फॉरेस्टाच्यांक बीन. ते म्हणटात की आमी मार्कींग करूंक ना म्हणून. सोदून काड ही कितलीशीं 100-200 झाडां जी आहा हेंचेर मार्कींग कोणी केल्या ती आनी तेंचेर कंप्लेंट कर कापास्ता धा जाल्यार. एक झाड लावन मिरोव नाका. हे पळय हो नॅचरल कवर आमकां पोल्युशना पासून वाचयता. आमी जो पोल्युशन ब्रीथ करता त्याच्या पासून वाचयता. हे पर्यावरण आमकां राखता. आमदार पॉलिटिशियन खंयचो सीएम आमकां राखना. कितें आनी ही झाडां मारपाक दिवची ना. हे झाड ही हांगासरलें एक झाड जर गेलें न्हू कितें तुमकां शंकर पोळजीच्या मड्याचेर ही झाडां कापची पडटलीं. मड्याचेर कितें उडास दवरा. मिरोव नाका बेश्ट आनी लोकांक पिशान काडनाका. लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावं नाका. ते एक झाड कितें लायलां आनी मिरयतात. ते झाड लायलें ही झाडां कोणी लावंक ना. ही झाडां देवान लायलें. कितें आनी तो देव आमकां राखता आनी तोच देव तुमचो सोक्ष मोक्ष लायतलो जे तुमी आमच्या दोळ्यांक उदीक लायतात ते.